म्हाजे एक डॉक्टर येतालो, भायर कॅम्प चलताले आनी ताका हांगा गुळो कसो आशिल्लो भितरल्या, कळ्ळें? आनी त्या गुळो कसो आशिल्लो आनी तो कसोच येना. ताका सर्जरी सांगिल्ली. सर्जरी सांगल्या म्हणून तो सगल्या फिर फिर फिरता, कशेंच कांयच मेळत ना. आनी शेवट तो म्हाजे कडेन आयलो. हांवें ताका ट्रिटमेंट केलें. ट्रिटमेंट करतकूच ताका तो गुळो बिळो गेलो, कित्याक स्वता डॉक्टर, ताका सगळें कळ्ळें आपूण टोटल नॉर्मल जाल्या म्हणून. पूण एक दीस म्हाज्या कॉन्फरन्साक ताणें आपलो अनुभव सांगलो, म्हणजे हांव ताका जो अनुभव सांगलो एक्चुली की अशें अशें ही केस आसा, ती प्रेजेंट करतालो. It was impossible case. He was suffering with severe pain. मागीर रोखडेच ते डॉक्टर्स बशिल्ले सगळे कॉन्फरन्सान, तांच्यांनी क्वेश्चन केलो, तो गुळो गेलो खंय काय म्हणून. त्या डॉक्टरान इतकें बरें उत्तर दिलें, जंयसून आयिल्लो, म्हणजे ज्या जाग्यार वचून आयलो थंय गेलो. It is so shocking what you answered. कळ्ळें? म्हणजे ज्या जाग्यासून आयला थंय गेलो. आतां खंयसून आयिल्ले तो खबर ना, गेलो खंय तें खबर ना म्हणटा, पण गेलो आनी आपूण आतां हेल्दी आहा. हेल्दी.